हांवें दोन दीस ब्रेक केलो कित्याक म्हाका एडिटींग करूं टायम मेळना आनी ब्लॉगूय करपाक टायम मेळना. सो सॉरी फॉर इट. एंड आयज ब्रेक. आयज पयलींगे दोस सेरेमनी आहली आनी ती 5:30 न्ही कोणाक करपा लायलोली कित्याक तें करपा भरपूर डिफिकल्ट टास्क असो. सो ती बेगीन वयन कातले कट करपा लागली कित्याक तेंकांय मिसा वचपा जाय आसलोलें. सो ती तें करपा मातशें टायम लागता न्हू, सो तें बेगीन स्टार्ट केलें. पळय मिसा वचपा पावयता बायकींग हा बोयड येता इचूय. सो या आम कोपलाको मिसा गेले कित्याक तें कोपेल सा लागीं हा आनी मीस बीन काबार जावन भायर येत म्हणल्यार कितें रे तें उदक पासून दिसता पण इतू दो आनी तें सीट बीन आख्खें जालें आमकां लुगोटून आहलें सो तेशें वचपा पडलें मागीर आमी गेलीं घरा कडेन. काल माटोव गेलो हांवें ब्लॉग करूं ना न्हू सो म्हाका दाखोवपा मेळ्ळो ना. सो माटू पिंक कलर बरो दिसता माटो गोर काजराचें दिसता. माटोव गेलें म्हणटकूच कितें ओकेजन आहा म्हूण कटना जाल्यार कांय कोणा अशें. सो ती वायब अशी येताली. सो भयणीचें बायक पार्क केलें आमी गेलीं ऑन घालपाक लागलें लिप बाम हाडून सो तें घेतलें. आमी आतां म्हणल्यार तेंगे सगळे कातले कट करून जालोलें मागीर ती मिक्सचरां ती बारीक कोत्तालीं. सो ती बारीक करपा लागलीं आनी डिवायड केलें तें मेकळ्या काम. मागीर तेमी सगळे आयदोळें चिरें बीन चूल बीन केली लांकडां बीन हाडलीं आनी ती दवरलीं. 2 चूल करून दवरल्यो आनी मागीर तेंगे दोय बीन सगळ्यो हाडल्यो आनी ती बारीक कितें तें कांतपा लागलीं. आनी हुंयचे ओकेजन गोवन स्पेशल म्युजीक नासतना जाता. बरें लावड म्युजीक गायलें आनी आमगे व्हंकलबाय बीन न्हेसली आनी उस गायलो तशी. आनी उस बीन घाल म्हणटकच तें नाल्ला उदक आहलोलें फोडलोलें म्हाका पिवपा लायक हांव तें पिलें एक ग्लास. आनी मागीर तें घालुपा लागलीं साकर बीन घायली कितून तेंकां टेस्ट मेळटा ते भाशेन. आयज तुवें आमकां हे घरान एकठांय केल्ल्या खातीर हे सुरवाते खातीर तुका आमी देव आस्तां जाता. हे तशी वरवीं एक हजार अशी समज फातीम सायबीणी दवरलो आनी आमगे व्हंकलबायेन दोश चुलीर दवरली आनी आमगे व्हंकलबाय दोश चाळपा लागली आनी तेजे फाटल्यान आमगे माशेन गेलीं आनी दुसरी माशेन गेलीं बट तेंकां विडियो येवपा मातशें अनकम्फर्टेबल दिसता. मागीर मायेन गेलीं मागीर हांव गेलें आनी भयणा ती न्हेसोना सो तेन मागीर चाळलें. मागीर धूप बीन घायलो आनी मागीर पयलो मागीर पिपरी मूठ बीन हाडून ती रेडी केली न्हेसोवपाक दोश. आनी म्हाका सांगपा उडगासता हांवें काल मनीशा वांगडा मारगांव वचोन नेल्स केली कितू टायम जालो 1.5 hour एकूच टेबल बसूं पडलें. भायर येयलें ती तरी पूण ती कोत्ताली आनी आमगे भाव तो सॉंग्स घातालो पेन ड्रायवा. मागीर तें जालें म्हणटकूच ताणें आमकां न्हेसोवपा बीन आपयलें. मागीर तें पयलींच सारकें हें केलें आनी मागीर आमी न्हेसोवपा लागलीं. मुको आंकडी तिकडी जाय जाल्यार मागीर भयणी पोलो काडिल्ले आनी तें न्हेसोवपा लागलें. मागीर तेणें बरे भशेन न्हेसयलें आनी विदीन 1 hour आमगे सगळ्यो न्हेसोवन बीन जाल्यो बऱ्यो. आमगे ओन टॅलंट्सान आमी न्हेसयलो आनी आंटीनूय आमकां हेल्प केलो भरपूर न्हेसोवपाक कित्याक आमी न्यू न्हू. आनी या आनी आमी टेस्टा दिलें. हांवें खायलें 2-3 खायलें आनी मागीर भितर व्हरून दिलें. मागीर अर्द्यांनी खायलें आनी टेस्ट केली बरी जाली दोश साट टू टेस्टी. मागीर काप मारपा लागून ती दोश रेडी करपा लागली. मागीर तेमकां केलें आनी डिजायन घायलो दोशी तेन ती बरी प्रोफेशनल आहा आमगेली. आनी तेन मागीर म्हाका थिंगां आनीक उडकून हांवें आनीक तोंडां घायलो आनी मागीर ती काप बीन मारून ती सारकी पेपरां बीन घालून हांवें थालेर घालून ती पेपराची जाय आसलोली. मागीर ती ओनून घायली तें कोत्तून म्हगे नेल्सां चिड्डून आनी जीव गेलो म्हगे सारको. मागीर जेवणा माशेलान शीत कोडी कॉलीफ्लावरा भाजी आनी आमोट तीख केलोलें इसणाचें आनी सॅलड एंड पिकल आनी बांगडे भाजलोले. भयणी क्लिनअप करपा जाय आसलोलें मागीर आमी आपणा मातशें केलें मागीर आमी भायर सरलीं. सो ती वयताय 7 मळार लागीं वयताय कित्याक कांय चड पयस वचूंक मेळना न्हू. सो या थिंग वचोन हांव बसलें आनी भयण क्लिनअप करपाक गेलें. भयण म्हणपा लागली तूं कितें कोत्ता. हांवें म्हणलें जस्ट म्हाका नेल्स क्लीन करूं जाय आनी तेका शेप दिवपा जाय मागीर तें हांवें केलें आनी तें केलें म्हणटकच भयणीन भरपूर टायमा लागून येयलें. मामा पावपा वयता तेनेर माम ओके सो गायज म्हाका साम भूक लागल्या आनी म्हाका दूद पिवपा रूच येयलें. हांव दुदा च्या मोस्टली पिना म्हाका दूद पिवपा चड लायक. हांव दुदा च्या न्हू दूद करता तितून नेस्कॉफी घालतालें. सो या नेस्कॉफी बरो म्हाका मेरी बिस्कीट जाय जाल्यारूच हांव ती दूद पिता नाजाल्यार पिना. मागीर तें डॅको करपा येयलें जाल्यार रोसा लागून आनी हांव मातशें भायर रावलें आनी हांव मागीर चेरीस भाजपा गेलें. माशेलान चेरीस जाय म्हणपा लागलीं आनी बापूय काल खावूना तो बापणागे वांट्या चेरीस दी म्हूण. मागीर चेरीस भाजून तें चिकनूय आहलोलें तें चिकन मातशें मसाला तेका एड केलो आनी तेंय भाजपा दवरलें. सो गायज हांवें चिकन बीन भाजून दिलें बट हांव जेवलो ना कित्याक हांव 2 पाट कॉफी पिलोलें आनी म्हाका नाका आहलोलें जेवपा कित्याक पोट आजू भरलोलें अशें.
So yeah, that's it for today's vlog. Thank you for watching till the end. Do like and subscribe and press the notification bell for more daily vlogs. Bye.